पयली गजाल म्हणल्यार म्हाका तुमी सगल्यांनी तुमचे कडल्यान जें मेळ्ळां ताजो आभार व्यक्त करता, कित्याक तुमी सगल्यां कडल्यान जायतें हांव शिकलां. आनी सामाजीक बदल हो सगळ्यात व्हडलो मुद्दो खरें म्हणल्यार. आनी ह्या प्रसंगांतल्यान म्हाका दिसता आमचे कार्यामळाचे मारून एक जादू केला आनी आमकां सगल्यांक निसर्ग, ही नदी, ही झाडां पेडां, दोंगर, वारें, हेका सगल्याक सगल्याचे बरोबर आमचो संबंद बदल्ला आनी हो बदल आनी मुखार वचचो आनी आमी आनी निसर्ग एक जावचे, जे भशेन आमी आसूंक जाय आसले ते जावचे. आमचे सगल्यांचो एकवट ह्याच भशेन आसचो, आमचे भितर डिविजन आसचें न्हू. आनी ही जी लढाय चालू आसा जी दिश्टी पडना, एक सायडी मनशाची आस आनी दुसरी सायडी तुमचो मोग, ही लढाय मुखार वचची, आमच्या हातींतल्यान सगळें जाग्यार पडचें. देव बरें करूं.